रिगार्डींग कसिनो, कसिनोचे जे कसिनो हाडपाचो जो प्रयत्न करता तेजो आमी एक अवेरनेस मिटींग केल्ली आनी डिस्ट्रक्शनाची एक आमी मिटींग कॉल आउट केल्ली. सो आमकां हेका भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो. एका विदीन अ शॉर्ट टायम आमी ही मिटींग कॉल आउट केली, तितून आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पळय, कशें आसा, आमी आमचो लढो लढपाकूच जाय. कळ्ळें तुका न्हू? आमी आतां आमच्या परतीन जाता तितलें आमी ट्राय करता. फायनली कितें आसा, आमी आनी दुसरो प्लॅन बी दवरलेलो आसा. सपोज आमचे कडेन आयज आतां आमी इतलो तुमकां लोक हाडून दाखयलो. दुसरी गोश्ट, आमी एजिटेशन करपाच्या पासून आमचो प्रयत्न आसा. सपोज जर हे सरकार हेजेर खंय तरी रोक हाली ना जाल्यार आमी सगळे युथ आनी गांवचे लोक सगळे फुडें सरोन एक एजिटेशन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा की अशें की आमी रस्ता रोको पासून करपाचो आमचो प्रयत्न आसा हें सांगचें म्हणल्यार. ऑफकोर्स, हांगा तुमी सगळे रेश मागोसचे, वेरेचे, नेत्राचे, सगळ्या गांवाचे लोक जे आसा, तुमकां तर कॅसिनोचो त्रास जाताच आसतलो. पूण हांव पणजेच्यान मुद्दम आयला, कित्याक आमचें शहर ह्या कॅसिनोनी काबार करून उडयला सामकें. इतलो ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लम, पार्किंगाचो प्रॉब्लम, गार्बेजीचो प्रॉब्लम, त्या भायर नवे नवे प्रॉब्लम, ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन, क्रायम, असले सगळे पणजे, पणजे जी गोंयची राजधानी आसा, हे सगळे थंय उत्पन्न जावपाक लागले ह्या कॅसिनोन. आमचे जे हांगा ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा, बाकोडकार आसा, तिसऱ्यो काडटात, तुमकां खूब त्रास जाल्ले आसा. तुमकांय कॅसिनो नाका, पूण सरकार कॅसिनो काडपाक तयारूच ना. कितले जाण मागतात. पणजे आमची व्हडली मिटींग जाली, कितलेशेच आमी अधिकाऱ्या कडल्यान ऑफिसांनी मेळ्ळे, मंत्र्यांक मेळ्ळे. तुमची आतां हांगा इतली व्हडली मिटींग जाली, तुमीय कोणा कोणाक मेळ्ळ्या, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी वेगळे वेगळे डिपार्टमेंटान वचून. खंयचोच सरकाराचो अधिकारी किंवा मंत्री कॅसिनो काडपाक सोदिना. आयज आमची ही झूज आसा ती कसिनोच्या अगेन्स्ट. आयज आमचे जे वेरेचे लोक आसा, जे तिसऱ्यो काडटा, फुटाणी मारता, काटाळे घालता, तेंचे एक्झिस्टन्सूच काबार जातले. आयज ते लोक आमकां तिसऱ्या वयता म्हणून आमकां तिसरे खावपाक मेळटा. आयज ते नुस्तें मारता, ते आमकां नुस्तें खावपाक मेळटा. आयज आमची मांडवी नदी ही इतली दुशीत जाल्ली आसा ह्या कसिनोंक लागून. आयज आमचे ह्या वेरेकरांचे, वेरे विलेजीचे गणपती, जे आमी गणेश फेस्टिवल सेलिब्रेट करता, हे सगळे गणपती तेच नदीन उडयता. चिंतान तुमी की आमी आमचे फेस्टिवल, आमच्या गणपती, आमचो देव मानता आमी, ताका ते नदीन उडयता. ती आमची एक देवी माता, ती आमची गंगा. त्या हितून आमी ताका विसर्जन करता. ते चिंतान त्या हितून हे कसिनो कितले दुशीत करता. सो हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन, एकठांय येया. ह्या कसिनोच्या अगेन्स्ट लढो.